एटीएम मशीनाच्यो चोरयो जावपाच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. बुधवारा राती कडेन दिगरपाली दवल्लेतल्या आयसीआयसीआयचे एटीएम मशीन लुटले. गोपांतल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण भितर 3 ते 4 लाख रुपये आसूं येतात. चोरांनी एटीएम मशीन रानात व्हरून फोडून तातूंतले पयशे भायर काडले. ह्या लुटमारीत 3-4 जाणांचो आस्पाव आशिल्ल्याचो पुलिसांचो दुबाव आसा. मडगांव पुलीस घडणुकेची चौकशी करतात. पुलीस गस्त वाडोवपाची गरज सरपंचान उक्तायल्या. ही राती चोरी जाल्ली हा आनी आमचे ते एटीएम फोडला पळय थिंगा कंटिन्यू लायटी पेटिल्ले आसता. सा उजवाड कसो पेटिल्लो आसता आनी 24 तास लोक वता येता वता वता असले तर ओपन जाग्यार असल्या एटीएम फोडप ही बरी व्हडले चोरांची ट्रीक आसतली. म्हाका दिसता हे आमचे गोंय सरकारान आमचो सीएमान आमचे म्हाका गोंयान पुलीस कमी आहा अशें दिसता. म्हाका दिसता आनीकूय आमची रिक्वेस्ट आहा सीएमान खंय कमी पडटा थंय घालचे. आमच्या भुरग्यांकूय चान्स पडलो आनी पेट्रोलिंग म्हणटा ते 2 उपरांत ते 6 पर्यंत जावपाक जाय. कित्याक हे पुलीस आहा ते कमी पडटा अशें म्हाका दिसता. आनीक आमचो सीएमाक एक रिक्वेस्ट आनीक तरी भुरगे रिक्रुटमेंट घेवचे आनीक पुलीस थोडी वाडोवचे आनीक लोकांक फावो ते परी चोरी करपाक ना दिवच्यो. आनीक आमचे भाजीकार रातचे 3 उठून भाजी धुवन ते बाजारांक वता घेवन बाजारांक वतना तेंचे वाटेर चेने बिने मारताले अशें फाटले दिसांनी घडिल्लें आसा. हेच आमचे रोडार तर बरें पेट्रोलिंग जालें हे असले गोश्टी घडपाक पावपाना. आनीक हे अशें एटीएम फोडला चोरला आनी दुसरे कडेन फोडला हे असले चोर सांपडपाक जाय आनी असली चोरी करूंक ना दिवची अशें आमची एक इच्छा आसा. किती दिसा हितून कितली जाण इन्वॉल्व आसता दिसता तुका? हितून ऑलमोस्ट आसतले खूब भाजन सांगपा जायना 2-3 वयर आसूं शकता. कित्याक गाडी आसा इतले व्हडले एटीएम गाडयांत घालून हाडप आनी फोडप उबारपाक कितले वेट आसतलो ते आमकां खबर ना. बँकिंग खबर आहा तेजो वेट कितलो आसता पळय तो. इतले जाणे उबान ते उजवाड रातचो उजवाड पडटा कंटिन्यू लायटी पेटिल्ले आसतात दिसा भशेन लायटी पेटिल्ल्या ते 3 उपारून हाडप हे कसले तेंचे डॅरिंग हे मातशे पुलिसांक आमी थावे करून दिता. आमचे गांवांत जावं खंयच्याय पुलीस स्टेशनार थोडे कमी आसा ते भरून घेवचे पुलीस. हे मशीन पयशे काडले ऑलरेडी ह्या जाग्या वयले ऑफिसांतले मशीन काडून 2 पुलीस जे आसात दिगरपाली दवरली ह्या जाग्यार रानां व्हरून हे फोडले कडेन आसा. चोर अशी येतात की तेंचे कडेन सगळी तयारी करून येता आनी तेंचे कडेन मशिनरी सगळी उरता आनी ह्याच मशिनरी खातीर ही एटीएम जी आसा ती अशें करून फोडटात. हो एक प्रकार न्हू एटीएम फोडपाचो. हेचे पयलीं कितलेशे जे प्रकार आसात हे आज घडले कडेन आसात. जे चोर आसात हे पुलिसाच्या मुखार गेले कडेन आसात. पुलिसाची तकली जी वयर सरतात तेज्याक वयर तकली जी आसा हे चोर काडटात आनी अशें करून हे एटीएम फोडटात. आज आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा कोताक ह्या एटीएमांतल्या जवळ 5 ते 7 लाख एटीएमां आसले आनी हे चोरांनी आज चोरून व्हेले कडेन आसा. राती जेन्ना पावस झडलो ह्या पावसाचो फायदो घेवन ह्या चोरांनी हे एटीएम फोडले आनी फोडले हे खंय तरी रानांक व्हरून ह्या हितूंतले जे पयशे आसात हे सगळे काडून घेवन गेले कडेन आसा. मारगांव पुलीस जे आसात हे हांगा पंचनाम केले कडेन आसा आनी त्याच बरोबर फॉरेन्सीक जी लॅब आसा हे युनिट आसा होय हांगा पावले कडेन आसा आनी हो आज पळयता की कशें करून हे जे चोरी कशी केल्या कात केल्या. जेन्ना आमी PI जो आसा मडगांव पुलीस स्टेशनाचो तुळशीदास नायक हेचे कडेन विचारले तेणी सांगले कडेन आसा की आमी ह्या चोरयेचो सोक्षमूख लायता म्हणून. आतां पळोवया मडगांव पुलीस ह्या चोरयेचो सोक्षमूख लायता काय हे बेश्टी वता ते पळोवचे पडटले. गोवा 360 खातीर दिगरपाली साकून रमेश नायक रावत.